नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव संजीवी। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। घरगुती गॅस सिलिंडराचे मोल पावले 964 रुपयांचेर। केन्ना मेळटले 3 सिलिंडर फुकट। म्हारगायेन गोंयकारांची कमर उडयल्या मोडून पेट्रोल डिझेला सयत दूध नुस्तें धरून सगळ्याच जिणे गरजेच्या वस्तूंची जाली दरवाड। सुदिनाच्या सरकारी बंगल्यांत रवीचे बिराड। आल्तींचो हेरंब बंगलो आतां आसतलो मंत्री रवी खातीर। स्पष्ट वक्तेपण बाबुशाक भोगले। थंड रावपी विश्वजिताक मेळ्ळी मुख्यमंत्र्याच्या ताकेची मंत्रीपदां। शिंदळकी व्यापारांत घुसपल्ल्या 2 आरोप्यांक अटक। व्यापारा खातीर हाडिल्ल्या 2 चलयांची केली कळंगूट पुलिशेन सुटका। धावी आनी 12वेची परीक्षा आयच्यान सुरू। 20,000 परस चड विद्यार्थी दितले धावेची परीक्षा, जाल्यार 18,000 वयर विद्यार्थी दितले 12वेची परीक्षा। आता पळोवया खबरो विस्तारान। भाजपाचे सरकार आयल्या उपरांत 3 घरगुती सिलिंडर फुकट दिवपाचें आश्वासन पुराय करीत गोंय सरकारान फुकट सिलिंडराची येवजण चालीक लावपाचें थारायलां। मात फुकट सिलिंडर खंयचे? सिलिंडर म्हारग करून आमच्याच पयशांचे सिलिंडर आमकां दिवन सरकार आमकां फटयता, अशी प्रतिक्रिया गोंयकारांकडल्यान व्यक्त जाता। प्रकल्पात फुकट गॅस सिलिंडराच्या येवजणे खातीर 40 कोटी रुपयाची तरतूद करीत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान 3 सिलिंडर फुकट दिवपाची घोषणा केल्या। मात अजूनय ही येवजण फकत कागदाचेरूच आसा। सरकार फुकट सिलिंडर केन्ना दितलो काय? हे येवजणेविशीं सरकारान फुडें कितें केलां, असो प्रस्न गोंयकार करतात। 3 सिलिंडर फ्री दिता ते कितें म्हारगाय 1,500 सिलिंडराची किंमत आहे 400 रुपया, ती जाल्यार 1,000 रुपया। आणि तूं वर्साक 3 सिलिंडर फुकट दिना, ते आमच्याच पैशाची आमकां दिता। सगळेच सिलिंडर फ्री कर, 12 सिलिंडर इतकी जर हे आसत जाल्यार 12 सिलिंडर फ्री कर। 30 सिलिंडराचे 1,500 करता आणि आमकां फ्री दिता म्हणून सांगता, हे चुकीचे सरकाराचे चुकीचे आहा। सबसिडी जी प्रत्येक सिलिंडरा फाटल्यान आमकां पयलीं मेळटाली ती काडून उडयली। 3 सिलिंडर फुकट दिवप म्हणजेच 3,000 रुपयाचो फायदो। मध्यमवर्गीय घराण्यांक सादारणशे म्हयन्याक 1 सिलिंडर लागता। तशें जर कत केलें जाल्यार 250 रुपया एका सिलिंडरा फाटल्यान फायदो। म्हणजेच जी सबसिडी आमकां पयलीं 250 रुपयाची अदमास जी मेळटाली तितलोच फायदो। म्हणजे अशें म्हणपाक हरकत ना की इट इज द सेम वायन इन न्यू बॉटल। पयलीं जो सिलिंडर 450 रुपयांनी मेळटालो तो आतां बरोच म्हारग जाला। तातूंत सिलिंडराचेर दितात ती सवलतूय सरकारान बंद उडयल्या, अशी तिडक गोंयकार व्यक्त करतात। म्हारगाय तेंगशेक पावल्या। तातूंत आतां घरगुती सिलिंडराचें मोल 964 रुपया जाल्या। ही पळयात सिलिंडराच्या मोलात जाल्ली सेगीत वाड। डिसेंबर 2020 ते मार्च 2022 या 16 म्हयन्यांत घरगुती गॅस सिलिंडराचे मोल सेगीत 11 वेळार वाडला। डिसेंबर 2020 एकाच म्हयन्यात सिलिंडराच्या मोलान 100 रुपया इतकी वाड जाली। फेब्रुवारी 2021 708 रुपयांक आशिल्लो सिलिंडर मार्चाच्या सुरवातीकूच 833 रुपयाचेर पावलो। ते उपरांत लेगीत सिलिंडराच्या मोलात सेगीत वाड जायत रावली, जाल्यार मार्च 2021 833 रुपयांक आशिल्ल्या सिलिंडराच्या मोलात 50 रुपयांनी वाड जावन तो 913 रुपयाचेर पावलो। लागीं फकत 3 म्हयने सिलिंडराचे मोल तितकेच उरले। मात ते उपरांत परत 22 मार्च 2022 मेरेन सिलिंडराच्या मोलान 50 रुपयांनी वाड जाल्ल्यान सिलिंडर बद्द 964 रुपया इतको म्हारग जालो। खूपशे जाण आमच्या ऑफिसान बीन येवन इन्क्वायरी करता की गोवा गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केला 3 सिलिंडर्स फ्री गावतले म्हणून, पण त्याच्या बद्दल अजून तरी म्हणजे कंपनीच्या थ्रू किंवा
सरकारच्या वतीन आमकां कांयच गायडलायन्स अजून येवंक ना. सो आमी कस्टमर आमचे कडेन इन्क्वायरी करता तेन्ना तांकां सांगता की अजून तसले कांय आमकां गायडलायन्स येवंक ना आनी येयले जाल्यार फ्युचरान तुमकां ऑटोमॅटीक थ्रू मेसेज जावं आमचे कितें वर्बल कम्युनिकेशन जातलें अशें सांगलां आमी कस्टमर. 3 सिलिंडर फ्री दिवपाचे आमी फ्रॉम द न्यू फायनान्शियल इयर नेक्स्ट फ्रॉम एप्रील ऑनवर्ड्स 3 सिलिंडर जे आसा पळय हे फ्री दिले वयतले. तेजो फक्त इनकम लिमीट आनी बाकीचे सगळें म्हणून म्हटल्यार ती स्कीम नोटिफाय जातली बट 3 सिलिंडर फ्री दिवपाचें डिसिजन ह्या कॅबिनेटान आमी अप्रूव केलें. वाडट्या म्हारगायेच्या काळात 3 फुकट सिलिंडर दिवपाचे आश्वासन सरकारान दिला खरे, मात ही येवजण मेळोवपाक कितें पात्रता आसची पडटली ते अजूनय सांगिल्ले ना. हे सगळे केन्ना थारतले आणि हे फुकट सिलिंडर केन्ना तरी मेळटले काय तो मेरेन गोंयकारांक म्हारगायेचो हुलोपूच सोंसचो पडटलो काय? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भाजपाच्या डबल इंजिन सरकारान सत्तेची सुत्रां हातीन घेवन 6 दीस जाल्यात. ह्या 6 दिसान म्हारगाय तेंगशेर पावल्या. सोपूतविधीच्या कांय दिसां आदीं नियंत्रणात आशिल्ले इंधनाचें मोल आतां हिसपा भायर वाडिल्ल्याचें दिसून येता. भाजी आनी नुस्त्या वांगडाच दुदाचे दरय बरेच वाडिल्ल्यान साधारण गोंयकार त्रासांत पडिल्ल्याचें दिसून येता. देखून गरमेन आदींच तापिल्ल्या गोंयकारांक आतां म्हारगायेची धगूय सोंसची पडटा. पेट्रोलाचे मोल 105 रुपयांचेर पावला. फाटल्या 10 दिसांत लिटरा आड वट्ट 8 रुपयांनी दरवाड जाल्ल्याचे पळोवपाक मेळटा. दुसरे वटेन दुधाची दरवाडय निश्चित आसा. लिटरा आड 4 रुपया वाडोवपाचो निर्णय गोवा डेरीन घेतला. तातूंतच आतां गोंयचे जनतेक वीज दरवाडीचो शॉक बसपाचो आसा. वीज नियमन आयोगान 8% दरवाडीक मान्यताय दिल्या. सरकार कांय दिसां भितरच हे विशीं अधिसुचोवणी काडपाचो आसा. वाडटे म्हारगायेन सादारण नागरिकांसयत मध्यमवर्गीयांची कमार मोडून उडयल्या. Actually, it has put more burden for the middle class and every person. Like the cost of living is very going high, and it has added more burden on everybody's life. Like day-to-day expenses are also getting high. Like petrol is, as you know, is going up very fast. And diesel. With petrol and diesel everything increased. That means each and every essential commodity price has been increased. This is the worst thing. Almost everything has been increased. Vegetable, wheat, not a single commodity we can say. Everything. रेट वाढला ना 10 रुपया एक मिरची कॅप्सिकम मागीर तांदूळ हा तर ती सांगता आमचो लोक रोयना भाजी म्हणून भायले येता भाजयो आनी तांकां जाय जाल्यार ते रेटी काडटा. तेंचे रात जाला सारके भायल्या लोकांचे. हे वाडटे दरवाडी आड काँग्रेसी सयत आम आदमी पार्टी आणि कम्युनिस्ट पक्षांनी सरकाराचो खर निषेध केला. सगळ्याच विरोधी पक्षांनी हे म्हारगाये खातीर सरकाराक जापसालदार धरला. रिजल्ट झाले लोकांक परत महागाई भितर लोकांनी तांकां मॅन्डेट दिलें म्हणून ताणें म्हणपाचें आमी 50 रुपया कमी करता गॅस सिलिंडर कमी करता. थँक्यू म्हणपा लोकांक. डिझेल पेट्रोल आमी 10 रुपया कमी करता. ताच्या वाट्याचे 50 रुपया गॅस सिलिंडराच्या वाट्याचे खंय वतले रे बायलांची बरें बायलांक आनी दोळ्यांतल्यान तुका येत न्ही गॅस हें करता. लोकांक आमच्या गोंयकाराक फटयल्लो काय कितें? मॅनिफेस्टो काडिल्लो तेमी इलेक्शनाचो 3 सिलिंडर फ्री दितले म्हणून. आमी तेन्नाय बोवाळ घालताले, तेन्नाय लोकांक सांगताले हे 3 सिलिंडर दाखोवन 5 सिलिंडराचे पयशे तुमचे कडल्यान घेतले म्हणून. तुमी हे विचारले की ते सांगताले की आमी तुमकां म्हारगाय काबार करतले म्हणून. आयज फाटली 10 वर्सां जाली म्हारगाय वाडत आसा. ते एक वाटेन सिलिंडराचे कनेक्शन फ्री दिता आनी दुसऱ्या वाटेन सिलिंडराचे पयशे वाडयता. दुसरे वटेन सावंत सरकाराच्या पयल्याच कॅबिनेटान गोंयकारांक 3 घरगुती सिलिंडर मोफत दिवपाचो निर्णय घेतला. पूण सद्याक तर ही येवजण कागदाचेरूच आसा. देखून हे सिलिंडर केन्ना मेळटले हो प्रस्नूच आसा. हे सगळे प्रस्न विचारात घेतले जाल्यार खातें वाटप जाल्या उपरांत आता तरी सरकारान सादारण गोंयकारांचे प्रस्न सुटावे करपा खातीर फुडाकार घेवचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आल्तीन आशिल्लो हेरम बंगलो आपल्याक मेळत शेतकी मंत्री रवी नायकान बाजी मारल्या. ह्यान पयलीं हेरम बंगलो सच्या PWD खात्याचे मंत्री सुदीन ढवळीकारा कडेनूच आशिल्लो. ह्या बंगल्या विशीं अदीक म्हायती दिता आमचो रिपोर्टर गौरीश परब आमोणकार. 2022ची विधानसभा वेंचणूक जाली आनी गोंयांत भाजपान आपलें सरकार स्थापन केलें. आतां नुकतीच फाटल्या दिसांनी खाती वांटप जाली, जी मंत्र्यांक वेगवेगळी खाती मेळ्ळ्यात.
आतां सध्या चालू आहा ते मंत्र्यांक बंगले वाटप. हांव आतां आसा सध्या आल्तीन CMच्या बंगल्याच्या भायर. तुमी पळोवपाक शकता आल्तीन हो CMचो बंगलो आसा आनी तेच्या भायर हांव उबो आसा आनी तेच्या ओपोजीट बंगलो आसा तो म्हणजे हेरम बंगलो. हो हेरम बंगलो पयलीं PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरा कडेन आसतालो. आतां होच बंगलो शेतकी मंत्री रवी नायकाक मेळ्ळा. सरकारी निवासाची सोय म्हण दर मंत्र्याक आणि IAS अधिकाऱ्याक कामाच्या कार्यकाळात ह्या बंगल्यांनी रावपाक मेळटा. पणजे आल्तीन आनिकूय सरकारी बंगले आसात. मात रवी नायकान हेरंब बंगलो मेळयत सुदीनांक अप्रत्यक्षपणान चिमटो काडिल्ल्याची चर्चा सध्या राजकीय मळार आयकुपाक मेळटा. सुदीन ढवळीकार कॉन्ट्रॅक्टर आसतना तांणी हेरंब बंगलो बांदिल्लो. ते उपरांत पयलेच फावट मंत्री जातकूच तेच ह्या बंगल्यान रावपाक आयले. हो बंगलो तांचे कडेन बरोचसो तेंप आशिल्लो. ते खातीर सुदीनाचो हेरंब बंगल्याचेर जीव आसा अशें म्हणल्यार ते चुकीचें थारचें ना. राजकीय मळार रवी आनी सुदीनाचो एकामेका कडेन 36 आंकडो आसा हे गोंयच्या राजकीय मळावेले उघड सत्य. ते खातीर सुदीनाचो बंगलो आपल्याक मेळयत रवीन ताका निर्शेयिल्ल्याची चर्चा सध्या रंगपाक लागल्या. सुदीन ढवळीकारा उपरांत आदले भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दीपक प्रभू पावसकार लेगीत ह्याच बंगल्यान रावताले. जाल्यार गृहमंत्री आसतना रवी नायक कांय दीस ह्या बंगल्यांत रावपाक लागलो. ते उपरांत आतां रवीन हो बंगलो स्वताच्या ताब्यान घेवन भाजपाच्या सरकारान आपणाक कितले मोठे म्हत्व आसा ते सुदीनांक अप्रत्यक्षपणान दाखोवन दिला. सुदीन आनी रवी दोगूय जाण गणपती भक्त. म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या सप्तकाच्या निमणे मेरेन उरिल्ली 3 मंत्री पदां दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. हातूंत सुदीनाचोय नंबर लागूंक शकता. ते खातीर मंत्रीपद मेळ्ळे उपरांत सुदीन परत हेरंब बंगलो मेळोवपाक शकतलो काय कितें असोय प्रस्न सध्या उप्रासता. पणजेच्यान गौरीश परब आमोणकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. भाजपाचे आड वक्तव्याचो परिणाम कितें जावं येता हाचे प्रत्यक्ष उदाहरण बाबुशाक मेळिल्ल्या खात्यावेल्यान दिसून येता. विश्वजिताचे तोंड बंद दवरून कारवाय आनी बाबुशाचे भाजपा विरोधान प्रत्यक्ष वक्तव्यान बाबुशाची म्हत्वाची खाती उडयली आनी मंत्री विश्वजित राणेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या वांगडा व्हरून बसयलो. भाजपान वेंचणुकेच्या प्रचारांत पणजे आपले आड काम केल्ल्याची टिका बाबूश मोन्सेरातान केल्ली. पणजे वेंचणुकेचो निकाल आयलो आनी बाबुशान गोंय भाजपाचे आड सणसणीत टिका करपाक सुरू केली. मोगो पक्षाक सरकारांत वांटेकार करपाचेर बाबुशानच भाजपा विरोधात भुमिका घेतली. वेंचणुकेच्या निकाला उपरांत बाबुशान भाजप संघटने आड केल्ले वक्तव्य आयकयात. Telling me what I'm saying. See, I feel the BJP cadre has not accepted me in the party. I look at it in that way. So that is the reason. See, if he can get so many votes, it is just because the cadre shifted their votes to him. I can see only that. Talegaon also, this is the first time a flag of the BJP will be flying in Talegaon. Benjamin Atlee was there. First time in the history of Goa, a BJP flag will be flying. Second thing, BJP Karyakarta there also worked against Jennifer. The president of the women's cell of the BJP, all Goa women's cell BJP, was sitting on the Congress table on the day of election. बाबुशाक हेच स्पष्ट वक्तव्य म्हारग पडले अशें राजकीय जाणकार सांगतात. थंड रावन कारवाय करपी विश्वजीत राणे केन्नाच सरकाराच्या धोरणा विरोधान उलोवंक ना. मात ताणें आपलो उंच मंत्रीपद मेळोवपाचो यत्नय सोडलो ना. आतां विश्वजिताक मुख्यमंत्र्याची ताक आशिल्ली मंत्रीपदां मेळ्ळ्यात जाल्यार बाबुशाक महसूल खातें सोडल्यार हेर 2 खातीं नाशिल्ल्यान जमा. फुडले मंत्रिमंडळ विस्तारांत सुदीन ढवळीकाराक मंत्रीपद मेळपाची दाट शक्यताय आसा. मात ताचे वाट्याचे पारंपारीक PWDचे मंत्रीपद भाजपान काडून निलेश काब्रालाक दिला. हाचो अर्थ भाजपाक फ्लावर समजूपी आमदारांक आतां कळ्ळें भाजप फ्लावर न्हय फायर म्हण. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. कळंगूट पुलिशेन सोमारात धाड घालून शिंदळकी वेपारांत घुसपिल्ल्या 2 आरोप्यांक अटक केली आनी वेपारा खातीर हाडिल्ल्या 2 चलयांची सुटका केली. पुलिसांनी ही धाड सोमारा कळंगूट डॉल्फिन सर्कलाचेर मारली आनी पिडेस्त चलयांची सुटका केली. मूळ राजस्थानाच्या 2 चलयांक पुलिसांनी अटक करून शिंदळकी वेवसाय बंदी कायद्या सकयल तांकां अटक केल्या. On receipt of the information, आम्ही आमचे सुपिरियरांक इन्फॉर्म केले आनी अकॉर्डिंगली वी सेक्युअर्ड 5 विटनेसीस, NGO सेक्युअर केलो आनी वी लेड अ ट्रॅप. स्कुटरींचेर 2 चेडे 2 पिलियन रायडर तेंची चेडवां तांकां घेवन ते कलंगूट डॉल्फिन सर्कला कडेन पावले.
तेन्ना आमी तेंका इंटरसेप्ट केले थंयसर आनी तेन्ना विचारले तेन्ना ते कांय सांगना जाले. मागीर जेन्ना NGO इंटरेक्ट जाले तेंचे कडेन आनी मागीर तेंच्यांनी डिस्क्लोज केलें की ही दोगूय जाण चेडवांक ते घेवन हांगा प्रॉस्टिट्युशनाक घेवन येयल्ले म्हणून कस्टमरांक सप्लाय करपाक. अकॉर्डिंगली तेंकां मागीर एप्रिहेंड केली, तेंकां रेस्क्यू केली दोनूय विक्टिम्सांक आनी 2 एक्यूज तेंकां एप्रिहेंड करून पुलीस स्टेशनार हाडले. 10वी आणि 12वीची परीक्षा आयच्यान सुरू जाल्या. या परीक्षेक 20,000 परस चड विद्यार्थी 10वीची परीक्षा दितले, जाल्यार 18,000 वयर विद्यार्थी 12वीची परीक्षा दितले. 10वीच्या परीक्षेक गणित आणि विज्ञान पेपरा खातीर 15 मिनटांचो चड वेळ दितले, जाल्यार 106 उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 12वीची परीक्षा जातली. गोंयचे 20,594 विद्यार्थी 10वीची जाल्यार 18,215 विद्यार्थी 12वीची परीक्षा दितले. विरोधी पक्ष आणि सत्ताधारी पक्ष दोनूय पक्ष कंत्राटदाराकडल्यान कमिशन घेतात आणि कंत्राटदारांनी आमकां हे विशीं सांगला असो आरोप आपाचो बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगस हांणी केला. आमी कमिशन फ्री उदरगत करपाचे उतर लोकांक दिला आणि आमी ते बाणावले सुरू करून पुराय राज्यान ही परंपरा रुजोवपाची आमची मोख आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगले. कमिशन नासतना गव्हर्मेंट चलोवपा जाता, कमिशन नासतना PWDची कामां करपा जाता, कमिशन नासतना सगळे डिपार्टमेंटाची कामां करपाक जाता. हेजेर आज आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स मांडटा. सो कमिशन फ्री गव्हर्नन्स हो मॉड्यूल इंट्रोड्यूस करपाक फर्स्ट स्टेप बाणावल्याच्यान कमी जाला. दॅट वील गो टू वेलीम आनी थिंगसॉन आख्ख्या गोंयांत म्हाका दिसता कमिशन फ्री गव्हर्नन्स आमी चलोवपाचे हे वाटेर आमी चलपाचे चिंतलां. आज म्हाका सांगता दीस इज द नीड ऑफ द आवर. वी हॅव स्टार्टेड बाणावल्याच्यान कमी जालां, आतां वेली वयतली ते होच प्रोसेस. सो द आयडिया इज करप्शन फ्री गव्हर्नन्स, कमिशन फ्री गव्हर्नन्स हें करपाक आमी हें पावल मुखार मारलां आनी हें पावल मुखार मारलें तेंको दिवपाक बाणावलेच्या लोकांनी आमकां वेलकम केला. लोक आज उबो आहा आनी लोकांक ही उमेद की ते इन्स्पेक्ट करतले रस्ते. म्हाका सांगता हीच उमेद आख्खे गोंयांत आमी व्हरपा जाय. जनजागृतीच्या माध्यमांतल्यान संवर्धन करपाच्या विजनाचो एक भाग म्हूण गोवा बर्ड कन्झर्वेशन नेटवर्कान फाटल्या 7 वर्सां सावन दर म्हयन्याच्या पयल्या बर्ड वॉकाचें आयोजन करीत आसात. एप्रिलाच्या 3 तारखेक जाल्ल्या बर्ड वॉकात GBNCN च्या वांगड्यां सयत इस्कॉलांतल्या भुरग्यांनी आनी पक्षी निरीक्षकांनी वांटो घेतलो. एप्रिलांतलो बर्ड वॉक हो 75वो बर्ड वॉक आशिल्लो. जनजागृतीच्या माध्यमांतल्यान संवर्धन करपाच्या विजनाचो एक भाग म्हूण गोवा बर्ड कॉन्झर्वेशन नेटवर्क फाटल्या 7 वर्सां सावन दर म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा बर्ड वॉकचें आयोजन करतात. कोविड महामारी मेरेन हो बर्ड वॉक सगळ्यां खातीर उक्तो आशिल्लो. गर्देचेर निर्बंध आयिल्ल्या कारणान गोवा बर्ड कॉन्झर्वेशन नेटवर्कान फाटले कांय बर्ड वॉक फकत नेटवर्कच्या नोंदणीकृत वांगड्यां खातीरूच उक्तो केल्लो. कोविड दुयेंसाचो भंय आतां कमी जाल्ल्यान गोवा बर्ड कॉन्झर्वेशन नेटवर्कान हो बर्ड वॉक सगळ्यां खातीर उक्तो केलो. एप्रिलाच्या 3 तारखेक जाल्ल्या बर्ड वॉकांत GBCNच्या वांगड्यां सयत इस्कॉलांतल्या भुरग्यांनी आनी पक्षी निरीक्षकांनी वांटो घेतलो. आमची संस्था ही पक्षी संवर्धन क्षेत्रात पक्षी संवर्धन आणि त्याच्या अधिवासाच्या संवर्धनाच्या क्षेत्रात गेली 10 वर्षे कार्यरत आहे आणि त्या अनुषंगाने आम्ही बर्ड वॉक्स आयोजित करत असतो. आज या ठिकाणी आम्ही 75वा बर्ड वॉक आयोजित केला होता आणि त्याला आम्हाला उत्स्फूर्त प्रतिसाद मिळाला. गोवा बर्ड कॉन्झर्वेशन नेटवर्कने आज जो बर्ड वॉक आयोजित केलेला त्याच्यात मी सहभाग घेतला आणि आम्हाला खूप मजा आली. इथे वेगवेगळे पक्षी बघायला मिळाले आणि इकडे एक्सपर्ट टीम असते जी नेहमीच आम्हाला पक्षी निरीक्षणामध्ये मदत करते आणि आम्हाला त्याच्याबद्दल भरपूर माहिती अशी देतात. तर आज आम्हाला मजा आली रॅकेटेल रोंगो बघायला, शिकरा बघायला आणि बाकीचेही जे गोव्यामध्ये विशिष्ट पक्षी आहेत तेही आज ह्या बर्ड वॉकमध्ये आम्हाला बघायला मिळाले. आता मेरेन गोंयान आयोजित जाल्ल्या सगळ्या पक्षी महोत्सवांत GBCN रान खात्या सयत वांटेकार जाल्यात. तशेंच GBCN संस्था पक्षी निरीक्षण सत्रांचेय आयोजन करता.
मुंबई गोंय महामार्गाचे काम फुडल्या 1 वर्सा भितर पुराय जातले अशें नवें आश्वासन केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरीन दिले. ह्या महामार्गाचे काम पुराय करपाक आपल्याक भरपूर त्रास जाले अशें गडकरीन म्हटले. मुंबई गोंय महामार्गाचे काम वट्ट 11 पावड्यांनी चालू आसा. अजून 2 पावड्याचे काम सुरू जावचे आसा. हो महामार्ग सुमार 11,500 कोटींचो आसा आनी अंतर 143 किलोमीटर आसा. जमीन घेवपाच्या सोपता खातीर रेल्वे रान खात्याची परवानगेक कळाव जालो. हो मार्ग आतां गोंय मेरेनूच न्हय तर मंगळूर मेरेन वेलो. ह्या मार्गाचेर सरकारी जमीन मेळ्ळी जाल्यार लॉजिस्टीक पार्क आनी ट्रॅक टर्मिनल बांदतले. आणि आता हा प्रकल्प जो आहे हा तुकड्यामध्ये 11 पॅकेजेसमध्ये आहे. 2 पॅकेजेसमध्ये अजूनही गडबड सुरू आहे. कालच माझ्याकडे मीटिंग झाली. मी वैतागलो या मुंबई गोवा रस्त्याकरता आणि आता त्याचेही प्रश्न सुटले आहेत. मला वाटतं एक काम म्हात्रे साहेबच करतात आहे आणि त्याचे बहुतेक प्रश्न सुटले आहेत. यांचं काम सुरू आहे. त्यामुळे जास्तीत जास्त 1 वर्षाच्या आत मुंबई गोवा या रस्त्याचं काम पूर्ण करण्याचा मी पूर्ण प्रयत्न करेन असा विश्वास तुम्हाला देतो. मला कल्पना आहे की तुम्हाला याचा त्रास होतो आहे, पण 100% शिव्या मला देऊ नका. काही शिव्या त्या वेळच्या अनेक लोकांकडे ट्रान्सफर करा आणि उरलेल्या 25-30% मला द्या, तर त्या जस्टिफाय होतील. खरं म्हणजे मी गमतीच म्हटलं, पण मी ही जबाबदारी काही टाळणार नाही. हा रस्ता आता पूर्ण केल्याशिवाय राहणार नाही आणि नक्कीच हा 1 वर्षाच्या आत आपण पूर्ण करू. आज या ठिकाणी अजून एक माझा खूप इंटरेस्टचा विषय होता. सोमारा 490 कोरोना चाचण्यांतल्यान 4 नव्या कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या. सोमाराक कोरोना दुयेंतीचे मरणाचो आंकडो 0 आसा. हाका लागून सक्रिय दुयेंतीचो आंकडो आतां 41चेर पावला. सोमाराक 2 दुयेंती बरे जाले जाल्यार फाटले कांय दीस रिकवरी रेटीचो आंकडो 98.42% आसा. सैमाच्या स्थितीचो नियाय त्या विशीं योग्य धोरणाची रचना आनी सैमाचो इबाड थांबोवपा खातीर केल्ल्या उपाय येवजणांची म्हायती दिवपाक गोंय अपयशी थारला. सैमाचे स्थितीचो वर्सुकी अहवाल, भौशीक सुनावण्यांची म्हायती आनी कोयर वेवस्थापनाची म्हायती भोवतेक राज्यांनी तांच्या वेबसायटीचेर अपलोड केल्ली ना. सेंटर फॉर सायन्स अँड एनवायरमेंटाचे वतीन जाहीर केल्ल्या अहवालांतल्यान ही गजाल उक्ताडार आयल्या. गांधी मार्केटांतल्या 2 दुकानांच्या लिलावाच्या मुद्द्याचेर चर्चा करपा खातीर आपयल्ले बसकेन सत्ताधारी नगरसेवक वांगडा उपाध्यक्ष जो बाजार समितीचो मुखेली हजीर ना राविल्ल्यान हेर वांगडी तापले. विरोधकांच्या म्हणया प्रमाण तांच्या पात्रावाचो दबाव आशिल्ल्यान तांणी हे सभेत हजेरी रावंक ना. तशेंच ही लोकशाय नासून हे ढोंग आसूये असोय आरोप बसकेन आशिल्ल्या वांगड्यांनी केलो. मार्गायेचेर लोक बेजार जाल्ले आसतना मुरगांव नगरपालिकेन बाजारांतल्या गाडेकारांक भाडें वाडयिल्ल्यान बेजारिल्ल्या गाडे धन्यांनी निशेध केला. गाडेकारांनी सोमारा गाडे बंद दवरून निशेध केला. ताणें नगरपालिकेक वडेर काडलो. सगळे नेम सांबाळून भाडें वाडयलां अशें मुख्याधिकारी जयंत तारी आनी नगराध्यक्ष दामोदर कासकर गाडेकारांक सांगले. मुरगांव पालिकेन भाडें दोट्टी केला असो दावो गाडेकारांनी केला. 5 रुपयांचे भाडें 15 रुपया केला. 15 वर्सां उपरांत हे भाडें वाडलां अशें पालिका सांगता. $16,000 लिटर फुकट उदक दिवपाची घोशणा अजूनही घोशणाच आशिल्ल्याचे दिसून येता.
प्रत्यक्ष फुकट उदक मात कोणाकूच मेळना. हिसपा भायर उदकाची बिलां आयिल्ल्यान गोंयभर बोवाळ पडला. हेच बील दरवाडी आड सोमार दीस टोनीनगर सावड्डेच्या लोकांनी भौशीक बांदकाम खात्याचेर मोर्चा हाडलो. वाडून आयिल्ले उदकां बिलां उणी करपा खातीर ह्या लोकांनी सुमार 50 अर्ज केल्ले, पूण तांच्या अर्जांचे कोणेच दाखल घेवंक ना. निमाणे कडेन तांचे 500 पेड्ड्यार जाले आनी ह्या लोकांनी भौशीक बांदकाम खात्याचेर मोर्चा व्हेलो. डिसेंबर सावन मार्च मेरेन बिलां लोकांक मेळ्ळ्यात. कोणाक 5, कोणाक 7 आनी कोणाक 20,000 मेरेन बिलां आयिल्ल्यान लोक चाळवल्यात. 24 आनी 25 तारखेक अशी आमी जवळ जवळ 50 ते 55 एप्लिकेशन दिल्ली. वॉटर उदका बिलां जी वाडोवन येयल्ली ते मातशें आमकां ते रेक्टिफाय करून दिवची म्हणून. म्हणल्यार आजून तेजेर कांयच एक्शन घेतलेलें ना आनी परत 6 तारखेची लास्ट डेट आसा. 4 तारीख जाली तरी कोणूच कांयच रिप्लाय दिलो ना, तेजें कांयच हें करूं ना. ते 6 तारखे आमी खंयच्यान भरपाचें, तेका लागून आमी हें घेवन येयल्या. सरकारान सांगलेलें 16,000 लिटर फ्री आसा म्हणून, तेजी वयर जी टॅरीफ लायल्या ती आमकां मान्य ना. ती तेका लागून लोकांची बिलां परत वाडोवन येयल्या. युनीट वाडल्या, युनीट कशें वाडल्या म्हणजे तेच समजना. तो एक सस्पिशियस हें आहा. युनीट कशें वाडल्या म्हणजे म्हाजे म्हयन्यांत 30 युनीट जाले ते 70 येयल्या, म्हणजे ऑलमोस्ट डबल जाल्या. ते कशें जावंक शकता, हेजी मातशी इन्क्वायरी करची. बिलां लागून आयला कित्याक म्हटल्यार बील न्ही खूब वाडोवन दिला. आमगे गरीब स्थिती आसा, सगळे लोक गरीब स्थिती आसा. लोक घरात आसा, दादले बायलां घरात आसा आनी बील आमी कशी भरतली. थोडे एक म्हटल्यार हरकत ना 1,000. रुमा सुद्दां 4-5 हजार आयला, 14,000 आयला. एक त्या रुमाच्या 4-4 हजार कशी भरतली. गोमंतकाच्यो खबरो अश्यो चालूच आसतल्यो, पण आतां हांव संजीवी तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.